बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रीतिभवंत भयणी बाबानो या सकाळच्या वेळार या देव मंदिरांत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. जुवांचे शुभ वर्तमान आवेसोर 4:23 अशें म्हणटा, पूण असलो वेळ येता खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरें बसपी आत्म्यान आनी सतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बसपी बाप सोदता. ह्या वेळार आल्तारचेर पवीत संस्कारांत उण्या रुपान जेजू आमचे मदें हाजीर आसा. ताका आमी सगळीं नमस्कार करुया. सगळीं बसुया. गीत गाऊया. लॉर्ड आय लिफ्ट युअर नेम ऑन हाय. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you are in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you are in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high.
मागण्याचो विषय जावन आसा, ताचेर देवचार बसला। मोगाळ जेजू, आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी पवित्र सभेचे वांगडी जाल्यांव। पूण हे सभेचे खरे वांगडी कशे जिवंक आमी विसरल्यांव। आनी आमी तो वावर सोडून दिला। आमकां कित्याक पडलां अशें म्हणून आमी ओगीच बसल्यांव। पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर आमी आयज तीं जावंक नात। ह्या खातीर आमकां भोगोस समया काकलूतकर, क्रिस्ता काकलूतकर, समया काकलूतकर, गीत गावया। आय फो दयाळ देवा, पयलो आनी दुसरो श्लोक आमी गायतले। दयाळ देवा काकलूतीच्या भोगोस बापा मोगाच्या, बापूय मोनोक आडवा नाका, भुरग्याक तुज्या सोड नाका। येच हांव काकलूत मागता, दितलोय म्हूण पातेता, सोर मोच्या पातकांक कंटाळटा, आय शांती सोगले सांटा। ये जेजू काकलूत मागता, दितलोय म्हूण पातेता, सोर्व मोच्या पातकांक कांटाळटा, आय शांती सोगले सांटा। पातका काटीर म्हाका फावो, उजो कोटीन सासनाचो, कोस व्हड व्हडे एम कोडाचे, सदा जळट्या उज्याचे। ये जेजू हांव काकलूत मागता, दितलोय म्हूण पातेता, सोर
moja pat kang kata ta ai janti sogli santa स्तोत्र 28 वोल 7 अवश्य संगता सर्वेस्पोर मोजे बोल आनी दाल ताचेर मोजा काळजान विश्वास दवल्लो तणे मका आधार दिलो मोजा आगात नवो जीव बरो नायलो देखून सगळ्या काळजान तुका दिनवासता तर आमच्या समया जेजू क्रिस्ताक आमी ह्या गायनांतल्यान दिनवासूया गीत गावया इफो देवाक आर्गां दिवया पयलो आनी दुसरो श्लोक आमी गायतले देवाक आर्गादियोया देवाक दिनवासूया देवाक आर्गादियोया देवाक दिनवासूया मोय मातुका वोय बोब तुका एकास कोर्या देवा और पुनी बेट अर्गादीता तुझी मगाल पर्जा देवाक आर्गादियोया देवाक दिनवासूया देवाक आर्गादियोया देवाक दिनवासूया आकाश प्रीतो तुवे रोचल्याय होय तुस्ती सांबाटाय रोचना मोडे आकाय रोचल्याय तुझी करुग सेवा देवाक आर्गादियोया देवाक दिनवासूया
જોવામાંચે શુભ વર્તમાન આવેશ્વર આઠ બારા વોણીત આમકા મેળટા ઉપરાંત જેજુન નવેન લોકા કોડે ઉલોવન મુળે હાંવ સંસારાચો ઉજવાડ મજો પાટલાવ કોરતાત તી કાળોખાંત ચોલચી નાથ पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. हे वेळार आमचें काळीज मन नितळ करुया आनी बाबार्थान देवाचें उतर चीत दिवन आयकुया. सगळी उभी रावया. लुकासाचे शुभ वर्तमान आवेश्वर सात वळी एकतीस ते पस्तीस. कोणाक म्हूण हे पिणगेच्या मनशाक हांवें सर करची, ती कोणा सारकी मैदानार बसून रावलेल्या भुरग्या सारकी ती आपआपल्या खेळा पंगडाच्या वांगड्याक ती अशी उलो करतात. आमी तुमकां नाचपाची संगीतां वेणूचेर वाजयली, पूण तुमी नाचली नात. आमी तुमकां विलापाचीं गितां गायलीं, पूण तुमी रडली नात. तर जुआंव बातीस्त जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पिये नासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पियोन आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पुटयो आनी बेबदो. दंड वसूलदारांचो आनी पातक्याचो इश्ट. तरी देवाची जाणवाय वळखून तिची भुरगीं तिका साक्षी दितात. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर थोडोसो नियाळ करुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां अशेंच कितें आयकूंक मेळटा. जिदेव लोक देवाची जाणवाय जुआंव बातिस्ता आनी जेजू भितर वळखूंक विसरतात. प्रितीच्यानो आमी जाणाव
जोआन बातिस्त सोडवण दाराची वाट तयार करूंक देवाच्या राज्याची बरी कबर विस्तारली जेवणा पियोना नेस्पा सवे तयार करपी पूण लोक ताची टिका करताले म्हणून ताचेर देवचार बसला जेजू आमचो सोडवंडार आयलो आमची पाकतां भोगसून आमकां स्वर्गा राज्याची भागीदार करूंक जेजू जेवलो पियेलो वायटोव्या सवे भोंवलो पूण फारिजेवान जेजू वायटोव्याचो इश्ट म्हूण निशेद मारलो पूण जेजून आपली टिका करता ताची पर्वा करूंक ना अशें बापान दिल्ले कार्य पाळूंक आपल्या जिविताची बेट केली हे वेळार आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया आनी आमी दुसऱ्या सवे फाटी फुडें पळयनासतना एक बरें जिवीत जिवोक वावरुया गीत गावया इत्री बापा तुका आर्गां दिता पयलो दुसरो आनी तिसरो श्लोक आमी गायतले सोबीत सुंदर फुला पास विचीत सादीक फळा खाती बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता मळबा वेल्या सवण्या पास दर्या तुले मासली काटी बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता सूर्या चंद्रा तारा पासत वाऱ्या पावसा विजा खातीर
बापा तुका अर्गानीता तुझा मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गानीता तुझा मोगाक गायन करता हे वेळार आमची थोडीशी मागणी देवा बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. सगळी म्हणुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या भागवत बापा, आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येदनिका पासत आपले सेवेच्या मुणयारपणा वरवीं दुसऱ्यांक ते क्रिस्ताचे रुपकार आनी गवाय जावंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्या पासत आपले पोरजेचो सांबाळ करूंक तांकां करीत जबाबदारी आसा ती ताणी गंभीरतायेन पाळूंक आनी आपलो जीव रिस्केर घालून समेस्ताची सुरक्षा आनी निगा तांचो पयलो वयलो हुस्को जावंक बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या गांवांत जी क्रिस्ती भावा भयणां दुमाळो पिडापीड सोंसतात तांणी काळजीदारपणान आनी भियेनासतना आपल्या भावार्थाक गवायकी दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याचे सुकतेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमची गांवची भावा भयणां पिडेंत आसात, कश्टवतात, तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी मेलेल्या खातीर सासणाचो विसव फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमी सगळीं दिमी घालुया.
एवेलार सगली आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलोले मागणे आमच्या बापा म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता, तुझी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगूस, आनी आमकां ताळलेन पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.